न दिवप पंचायतीचेर दबाव हाडप ना. पंचायत येना सेक्रेटरी बरोबर ताका पकडपाक शकता. TCP अप्रोच TCP पंचायती पेक्षा वयर ऑथॉरिटी तेणी दिले नंतर आमी खंय दवरपाक मेळना. आतां एक उपाय केले ज्या लोकांक स्थानीक लोकांक त्या लोकांनी आमचे हे देवळामाकारान कशें केलें ते प्रमाणे आमी अपिला वचपाक मेळटा तेका. अपिला वचप हो विशय हाताळपाक. पंचायतीचे गृहित तुमी दिवपाकच जायना, तुमी हें करपाक शकना, तुमी कशें करतले अशें पंचायती गृहित करपाक येना. मागीर मत हें सगळ्यांक तुमी समजून घेया. मागीर पळय आमी कोणाक त्रास करपाचें परमिशन उलोवन जालें की सांग तुका हांव ताजेर फुडली वाट दिता. अराउंड 89 crores येतात. सर्वे केल्लो प्लान आसा 89 क्रॉस येता न्हू प्लॉटाचें एक्शन घेवपाचें. आमची परमिशन घेता. सर्वेश आयकोन प्लॉटाचेर आसा काय तुमकां ग्रावंड जाय? प्लॉटाचेर ऑब्जेक्शन आसा काय ग्रावंड तुमकां भुरग्यांक जायो? म्हागे एक सोल्युशन कितें आसा म्हगेल्या तुमकां दिसता पळया पाडकारा कोणा कडेन आसा कोणा कडेन तेच कडेन पंचायत बॉडी आनी तुमी डिस्कस करात. तितून भितर भयपण जालें जाल्यार बरेपण जालें. एक गोष्ट लक्षात घ्या. हांव ह्या दृश्टीकोनान सांगता. NOC मध्ये TCP अप्रोच दिता पळय न्हू तें हाडपाक मेळना. हें तुमी सगळे शिकले भुरगे आयका घे आयको हाडपाक मेळना. कारण फाल्यां सकाळी मरे कोण हांगा जें आसा पळय न्हू तेका सलाम करपाक कोण येवची ना. कोण सेक्रेटरी आसता तो फालतो आसतलो आनी कितें आसतलो फाल्यां सकाळी तेका मेमो ते घेतलो. आनी दुसरी गोश्ट सांगता हांगा जर सेक्रेटरीन दिली ना न्हू जाल्यार फाल्यां सकाळी व्हिडिओ हॅव टू रायट यू दीस NOC. लक्षात जाता. इन्स्पेक्शन करता लागता ना तो घरबारचो NOC मांडना न्हू. आयकोन घे तूं हांव उलयता जर हांव तेका सपोर्ट करता. हो NOC कंपावंडा आसता परमिशन. आज कंपाउंड जर कन्स्ट्रक्शन जर जालें फाल्यां तुमी परत TCPतल्यान जर संदर्भ घेवन जर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेता जाल्यार आमी कोणाक गांवच्या लोकांच्या अगेन्स्ट वचून आमी कोणाक हांगा पोट भरपा नाका. लक्षात एक विशय कायद्या दृश्टीकोनांतल्यान कितें आसता पळय न्हू तेका तुमी आनी आमी मेळोन विशय करपाचो. आतां एक गोश्ट हांवें तुका सांगला. आतां हो TCP पालतकान तुमी कितले गेले न्हू आमी हांगा मर्डर पडलो जाल्यार सुद्दां तो त्रासान पडटलो. हांव सायडी उरतलो आनी तुमी सायडी उरतले. पूण पालतकान व्हिडिओ तेका दितलो. आमी कितें विशय करपाचो. आमी सोल्युशन कितें जाता भाडकारा धरून ना पंचायत ऑब्जेक्शन करून पंचायत बॉडी घेवन बाकी थंय स्थानीक आमी उलोवन भाडकारा कडेन तेणी सांगता तें सोल्युशन जाता बाबा हो विशय आसा अशें करून करपाक जाता काय कितें हेजेर आमी उलोवया न्हू. तेजेर बरेपण घेतलें. प्लॉट केले म्हणून आमी कांय ना. कन्स्ट्रक्शन जेन्ना करता तेन्ना पंचायती हाडोवपाक मेळटा. जो कोण घेता तो घर बांदपाक घेता तेन्ना हाडया न्हू तुमी. आमी फुडें ह्या विशयाचो बरयलो कडेन अरे कोणूय घेतलो कोणूय घेतलो आयकाय म्हागेलें काय कितें आसा व्हरचेड कोणूय घेतलो फाल्यां कन्स्ट्रक्शन जेन्ना फातोर लायलो तेन्ना पंचायती रायट आसा रे पंचायती हाडय न्हू तेन्ना कांयच ना म्हणून येतलो फुडें आमकां कांयच ना म्हणून मागीर चॅलेंज केलें जाल्यार कोर्टा वचून चॅलेंज केलें जाल्यार त्या पंचायतीन मागीर हें करपाचें ऑलरेडी तेंचेर हांव तुका आयकय रे ऑलरेडी पंचायतीचेर ऑलरेडी कोर्टान कितल्योश्यो केसी पळय चलयता ते मागीर हो विशय कितें आसा तेणी हांवें ताका सांगले त्या प्रमाणे हांवें ताका एश्योर्ड केला ताका कितें ताका तो नॉलेज आसा. हायकोर्ट ऑर्डर हाजेर कितें केलें तुमी? इलिगल कन्स्ट्रक्शन ऑलरेडी हायकोर्टान नोटीस केली आसा तेन्ना. पूण सेक्रेटरी कितें म्हणटा आमकां? ना ऑलरेडी हायकोर्टान जेन्ना तांकां नोटीस धाडले कडेन आसा डिमॉलिशींग सो हायकोर्ट हें न्हू हायकोर्ट तांकां करना हायकोर्ट तें डिसिजन न्हू. हायकोर्ट तुका इतलेंच सांगता तुमी काम करा म्हणटो तुमचो काम दिलें ताणें. हायकोर्ट थंयच्यान हांगा येवचो ना तुमचे म्हळ्यार तरी आमी येतली न्हू ऑथॉरिटी ताका डिमॉलिशींग आसतलें कितें आसतलें पंचायती लेटर येतली न्हू कोर्टांतल्यान येतली न्हू आमकां.
डायरेक्टर करता हां डायरेक्टर तुझ्यालो ओके कोर्ट जेन्ना इन्स्ट्रक्शन दिता कोर्टान डायरेक्शन कितें दिलां कोर्टान डायरेक्शन दिलां टू ऑल द पंचायत इन गोवा अशें म्हटलां नॉट कळ्ळें म्हणून स्पेशलायज करूं ना ऑल पंचायत इन गोवा कितें हायकोर्ट तो जाता विषय सगळ्यांक जमून जर विषय जर जाता पात्रांव घेवन कोण घेतले तें घेवन बाबा खुबशे विशय आसा न्हू आतां कशें आसा त्या पात्रांव आपोवपाचो बाबा आमी पारंपारीक खेळांव आमी खेळपा जाय आमी कांय करपा दिवचे तो पळय आमी फोटो मारले तो विशय नाका आतां कायदेशीर घेतलेले हो म्हाका सांग तें कळटा काय आमच्यान जाय पूण तूं हिंदी भाशेन उलोवपाची इन्वेस्ट केल्या ते त्रासाक पडपा नाका तूं कितकें सोल्युशन काड कॉमन मेळ्यान सगळ्यांनी सगळे पंचायत राज सगळ्यांना कॉमन मेळ्यान कशें आसा तें घेवन कशें आसा पळय आतां तुमी धरया मरे हांगा वंदना लोकांना 2020 चालला उरपणचे हां मागीर तुमी कितली घेतली 2020 तुमी स्थानीक पण जाल्यार तुमी कितें केलें हांव नासलो म्हणटा आमी जे लेटर केली रिसर्च केलो 2020 हांव नासलो 2020 तुगे सायडीक पण आसा तुमी कितें घेतलें इंटरनॅक्शन ना तेगे प्रश्न कितें आसा 2020 हांवें पत्राचेर कितें चौकशी केल्या जेन्युअन विशय जो आसा जेन्युअन विशय आसा म्हागेलो म्हाका जाय न्हू तो हांव एफेक्टेड जाल्यार हांवें तो प्रपोज फॉरवर्ड करपा न्हू रे आतां रमेशाक घरचो विशय येतो त्या वेळार ते खंय पर्यंत पावल्ले तें सांगा न्हू आमकां तें फुडें व्हरया मरे ना तेजे नंतर तुमी बी न्हिदले 2020 जेन्ना लेटर दिली पळय न्हू विशय जेन्युअन आसा पण सगळो विशय सगळो बरोबर आसा पूण स्थानीक तुमी आसले आयज जेन्ना आतां हांव वेगळे भाशेन उलयतां आयज जेन्ना फ्लॉडींग जालें रे फ्लॉडींग जालें फ्लॉडींग जावना 2020 नंतर फ्लॉडींग जावना आयकय रे आतां हो जो हांगा मॉप येयलो पळय न्ही तो मॉप जर त्या वेळाचेर त्या वेळाचेर प्लॉट करचें तें रावलो लिडिकेशन जालें मरे पळय ते लिडिकेशन जालें ना तुका हांव म्हणटा पळय मॉपा प्रश्न आहा तुका हो कायद्यानुसार भाशा सांगनाय आयज जर जें हांगा जें करता पळय न्हू तें जर फाटीं 3 वर्सां पयलीं थंय केल्लें न्हू तो प्लॉटूच जायनासलें म्हाका सांगपा उद्देश तें तूं कायद्या भाशेन म्हाका सांगना कित्याक तुमी कितें करता हांव मान्य आसा 20 कितें केलें तें म्हाका खबर ना 20 तो स्थानीक पंच आसलो तेकाय तेणी मातशें फॉलोअप जावपा जाय आसलें रे हांव तें पळय
शेल्डीड 25 हजार मध्ये पळय न्ही आतां ताजें सोल्युशन कितें काडटा सोल्युशन हांव कितें म्हणटा आज व्हिडिओ खाली इन्स्पेक्शन एक दवरया नेक्स्ट टायम आमकां प्रश्नाचें उत्तर दिवपाक जाय तो कितें म्हणटा की खंयच्या कायद्याक तर हितून बरयलें ना की पंचायतीन डेव्हलपमेंट प्लॉट्स आहा पळय न्हू ते हाडोवपाचें ना फक्त कंस्ट्रक्शन इलिगल आसत जाल्यार ते हाडोवपाचें ते बेजीचेर आमी इलिगल कंस्ट्रक्शन आसता कोणाक कंप्लेंट सपोज आसा जाल्यार आमी ते हाडितात समज कितें कंप्लेंट जाल्यार आमकां हाडटा हेजेर जर तुका जर हें आसा जाल्यार म्हाका दिसता कितें जाणा तूं बेटर तूं पर्सनली म्हणजे तूं कशें म्हाजेर हितूंतल्यान हांव सांगता तुवें हे माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता व्हिडिओ कडेन चर्चा कितें करप म्हणजे आतां तूं सगळ्या समोर सांगलें न्हू की व्हिडिओन म्हाका वच रिप्लाय दिलो सो तुवें म्हाका दिसता व्हिडिओ कडेन हेजेर डिस्कशन करून कितें आसा तें हें केल्यार बरें प्लॉटाचें जें क्लियरन्स आसा तें खंयच्यान येता TCPंतल्यान येता बरोबर TCP फक्त तांकां दिता कितें टॅक्निकल क्लियरन्स टू द पंचायत आमची ह्या बाबतींत आमचें हें म्हणणें काबार पूण पंचायत हॅज गॉट द रायट टू स्टॉप इट TCP हो आमचो पात्रांव न्ही TCP आमचो पात्रांव न्ही ग्रामसभेचो पात्रांव ग्रामसभा कितें बरोबर आसा पूण हांव कितें म्हणटा ताका लागून एकदां डिस्कस करप आनी ह्या सगळ्यांक मांडप दुसरी गोश्ट म्हाका आतां हें मेळना काय दिसता ऑलरेडी हांवें पंचायती तुमकां दिलां TCPन ऑलरेडी बरोवन दिलां की जर तर इतले प्लॉट ह्या गांवां आयले जाल्यार टोटल सिनारियो ऑफ द विलेज वील चेंज हे TCPन दिलां जाल्यार तुमी हे प्लॉट हाडपाक तुमकां आनी चान्स आसा एज पर युअर लेटर सो एंड सो तुमीच बरोवन दिला आमकां की प्लॉट घेनाका तेन्ना तुमी आतां खंयच्या आदाराचेर प्लॉट कर म्हणटा आधार कितें ऑलरेडी तुमकां ऑप्शन आयतो ऐकून घे तो रोडाक पळयता तो कितें कंस्ट्रक्शन लायसन घेतलो दिता गव्हर्मेंट जातलो जाल्यार फुडल्या प्लॉटाक दितलें फुडल्या प्लॉटाक मेन 2 दिल्या आमकां 2 दिल्या पाहिजे फाटल्या 89 प्लॉट्स ताका लागून पयलीं कितें सोल्युशन करया जाल्यार आमी हांगा हाडून दवरपाक मेळना हांगा पळय आयकून घे दिली आमी सोल्युशन जालां की कितें करया कशें आसा आयकून घे आमी बसोन उलया न्हू हो विशय तेजे कडेन कोण आसता रेग्युलेशन आमचे तेजेर सगळीं गृहीत आसता ट्राफीक आसता नासता बालतकात तेका तो कितें म्हणटा बालतकात तेका हाडटी आसा करून सांगली आमी कितें दिता भितर हें दिवपाक जाय तुमी कशें दिना हो विशय बरोबर आसा पूण आतां कितें आमी सगळं जागा जाय तेन्ना आमी काय करपाक सोदता ती भाशेन आमगेली ऑर्चर्ड प्लॉटाक कंपाउंडा परमिशन मेळटा घरा परमिशन मेळना जालें ऑर्चर्ड प्लॉटाक प्लॉटिंग कितले केल्या लोकांनी हांव तें सांगना तुका हांव प्लॉटिंगाची उलयना आमी हांव प्लॉटिंगाची उलयना प्लॉटिंग ऑथॉरिटी आमी न्ही हांव उलयत कितें आयकून घे हांव उलयत कितें प्लॉट जाले प्लॉट करपाक मेळना आरे आमी खंय दिता रे TCP अप्रूव्ह दिता मरे ऑर्चर्डाक कंपाउंड बांदपाक मेळटा मरे कोण सांगता मेळना म्हणून ऑर्चर्डाक कंपाउंड बांदपाक मेळना म्हणटा काय ऑर्चर्डाक कंपाउंड बांदपाक मेळटा घर बांदपाक मेळना म्हणटा तुका
कितली एरिया चेडाक कितली एरिया तुमी कंपाऊंड बांदूंक मेळटा तुमकां ते तुमी डिटेल्स आयकून घे आमकां आमचे वयर सोसायटी TCP आसा TCPन एप्रूव दिला आमकां हाडोवपाक मेळना पण आमी एक सोल्युशन कितें सांगलां आमी फाल्यां इन्स्पेक्शन करया आमी व्हिडिओ कडेन उलोवया तुमगेले डॉक्टर कडेन या ते विशय करया नी सेक्रेटरी तशें दिवपा पडटा अशें तूं म्हणनाका तशें खंयच ना ग्रामसभा तूं प्रपोजल अशी घालूं शकता एज पर द डिसायडेड बाय द ग्रामसभा दिस प्रपोजल इज कॅन्सल्ड अशें काड पळया ही रिप्लाय किती येत ती पळया तो सर्क्युलर घाले रिप्लाय तूं अशी घाल एज पर द ग्रामसभा हॅज टेकन अ डिसिजन नॉट टू इश्यू NOC चल हें घाल आनी धाड रिप्लाय किती येत ती पळया न्ही उगीच तुमी कितें करता न्ही ना तूं पयलीं आयका ना तूं पयलीं आयका तुमी ओगी ग्रामसभेचेर प्रेशर घालता दिवपा जाय दिवपा पडटा म्हणून नो नॉट अलाउड मागीर 4 मेंबरांनी तुगेले ते ग्रामसभेक घालून सांगलें घातलें ग्रामसभे डिसिजन तांकां कळ्ळें आतां कितें जालें तें तुका कोण टॅक्निकल दिली ताका तूं ओगीच TCPन दिलें म्हणून तूं दिता नो शक्य ना हें कोणी येवची ना कोणाक सादर करपाक तेका लागून आमी बेटर कितें आमी व्हिडिओ कडेन उलोवया ऑथॉरिटी लागले बाबा दिवपा जाता कित्याक दवरलें हो विशयाचेर फाल्यां एखादें फाल्यां मेमोरियलान गेले जाल्यार तो कोण जबाबदार तेका लागून हांवें तेका सांगलां फाल्यां तुमी 4 जाण या व्हिडिओ कडेन उलोवया हो विशय व्हिडिओ कितें सांगता तें पळोवया TCP कडेन उलोवया जाय जाल्यार व्हिडिओचा ऑलरेडी आसतो तो ऑटोमॅटिक करू शकतो आता व्हिडिओ कितें व्हिडिओचा रिप्रेझेंटेटिव्ह एवरी ग्रामसभेक आसता सो तो इश्यू जो आसा अरे तो विशय तशें नाका आता तुमी व्हिडिओ उलया म्हणटा हांगा रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा व्हिडिओचो कोण आसा रिप्रेझेंटेटिव्ह आज तुमगे ऑब्जर्वर ना मरे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा ग्रामसभा ना प्रत्येक पावटी आतां आमी मनसून लागीं पावले कडेन आसा मनसून पूर्व आमची गटर आनी बुशीस कटींग ज्यो आसात त्या विशयाची चर्चा आनीक आमचे फाटले जें कितें अहवाल आसा जावं आमचें बजेट जें कितें आसा तें सगळें सेक्रेटरी वाचून दाखयलें फाटले विशय जे कितें आसले ते सहमत करून सगळ्यांची मान्यताय घेतली एक विशय आसलो तो आमचो हेजो प्लॉटींग जें आसा इलिगल प्लॉटींग जें आमचें खूब वर्सां जालें हांगा चलता गांवां भितर आनी त्या प्लॉटिंगाचें खूब डिस्कशन जालें कारण TCPन आमकां एप्रुवल दिल्ले कडेन आसा म्हणजे जे प्लॉट कोणी घेतल्यात ते कंपाऊंड बांदपा खातीर TCPन एप्रुवल दिले नंतर आमकां कांय गोश्टी ह्यो करच्यो पडटात म्हणजे सेक्रेटरी लेवलाचे आमकां ज्यो करच्यो पडटात त्या प्रमाणे आमी ते फुडें व्हेल्ल्यो आनी आयज फाटले 1 म्हयनोभर पयलीं ती फायल आमचे कडेन येयल्यो आनी पूण स्थानीक पंचाच्या आग्रहानुसार आमी ग्रामसभेक दिवनूच एप्रुवल दिवचें जावं NOC दिवचें अशें तेंची मागणी आसली त्यामुळे आमी आयज ग्रामसभेक दवरले पण सगळे लोकांच्या म्हणजे ते स्थानीक जे लोक आसात त्या लोकांच्या म्हणण्यानुसार की आमकां तांकां एप्रुवल दिवचें न्हू कारण फुडें आमकां लायटीक उदकाक आनी खूब वर्सां पासून तो एक जो आसा तो ग्रावंड थंय भुरगीं पयसून खेळटाले त्या प्रमाणे तांकां तो ग्रावंडाची बी आवश्यकता आसा म्हणून तेणी तो जोर धरलो की थंय कोणाकच एप्रुवल दिवचें न्हू म्हणून आतां आमी कितें केलां की आमी आमची जें ग्रामसभेचें रिजोल्युशन जें आसा तें आमी व्हिडिओ फॉरवर्ड करतले की अशे प्रमाणे आमकां लोकांचो विरोध आसले कारण आमकां तें दिवपाक मेळचें ना अशें ठरले कडेन आसा आनी बाकीचें कांय ना बाकीचें आमचे प्रत्येक ग्रामसभा जाता ती सुरळीतपणे जाता बाकी तशे विशय आनी कांय नासले तुमचो स्टँड कितें आसतलो ना म्हाजो स्टँड कित्याक गांवच्या लोकां बरोबर रावप हो म्हाजो स्टँड न्ही बाकी कशें आसा सेक्रेटरी लेवलाचे सेक्रेटरी कशें करता ताका कशी परमिशन दिवपाची ताका कशी आसा ते प्रमाणे तो वयतलो पूण गांवच्या लोकांच्या विरोधान वचून हें करप बरोबर ना न्ही गांवच्या लोकां बरोबर रावप आनी खूब अत्यंत दुर्दैवी गोश्ट आसा की खुबशे प्लॉट जे आसात सांगपा म्हणून सांगता खुबशे जे प्लॉट आसात त्या पंचायतीक केन्ना विश्वासाक घेतना आसतना त्या लेवलाचेर जाता म्हणजे कोण पर्चेजर आसतलो जावं ओनर आसतलो ते भायले भायर विकप आनी ज्या वेळाचेर लोक कोण तर थंय इन्वेस्ट करतात ते लोकांक मागीर अशें करून त्रास जावप
सो दोनूय गोश्टी बाबतींतल्यान हें आसा. पूण म्हाका दिसता लोकां कडेन एक मागणी आसा की जर कोणाक कळटा ही एरियेंतली प्लॉट विकप जालो आसा की खंय तरी हें चालू आसा ते वाजेरूच थंय करून एक जमाव करून ते प्लॉट विकपाक बंधन करप जावं थंय विरोध करप. हेचे पयलीं अशे प्लॉट जाल्ले आसा आनी खंय तरी एक तुमचो ग्रामसभेत तोय विशय आयिल्लो की अजून तुमी हायकोर्टाची ऑर्डर आसून सुद्दां अजून तेचेर कांय डेमोलिशन ना डेमोलिशन आमकां कशें आसा आमकां आमची पंचायत ऑथॉरिटी आसा पळय पंचायत ऑथॉरिटी जेन्ना आमकां लेटर घेतली की ती डेमोलिशन करची त्या वेळाचेर आमकां अजून पंचायतींतल्यान कांय येवना. हायकोर्टाची ऑर्डर जरी आसली जाल्यार ती पंचायतीच्या डायरेक्टर पंचायतींतल्यान आमकां येवपा जाय. अजून आमकां तशें कांय येयलें ना आनी आमी ऑलरेडी तांकां कशें कोर्टान तांकां हें काडले कडेन आसा. आतां ते लोक परत अपिलाक गेला की ते आमकां खबर ना. पूण अशे खुबशे प्लॉट गांवांत जाल्ले कडेन आसा आनी थंय लोक घर बांदून रावताय बी. पूण आमकां जेन्ना आमकां ते कायदेशीर रित्या कितें करपाक जेन्ना आमकां ऑर्डर येतली तेन्ना आमी करतले. आज खंय तरी तुमची ग्रामसभा आसलेली आनी तुमचो एक हेजो पंच म्हणून एक किरोल आसलेलो. कितें आसलेलो आज विशय गाजपा असो विशय कितें आसलेलो? सी आमगेले आतां मळकणची विलेज आहा ती व्हडली विलेज काय ना एक ल्हानसो आमचो गांव आहा आनी जो मेजर इशू आसलो तो म्हळ्यार आमच्या प्लॉटिंगाचे म्हळ्यार एवरी हुंय वच हुंच्या वाड्याचे वच ती प्लॉटिंग चालू आहा. आतां मळकपण हिंगा सोत्तेमळ हिंगा 89 प्लॉट येता मागीर ती नागे काटामोळ मागीर पोरवोरी आनी अशी ते प्लॉट येयत आहा. आतां इतले लोक समज आमचे गांवांत येयले जाल्यार आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम जातलो लायटीचो प्रॉब्लेम जातलो गार्बेज इश्यू आहा मागीर आमकां सेक्युरिटी आहा लॉ एंड ऑर्डर तें कितें जावंक शकता. आनी आतां मळकपणी जे आमी म्हणटा ते मळकपण सारकें उदक पावना. बाकी समज हे 89 प्लॉट येयले आनी मायजो समज येयले जाल्यार आतां समज उदक पडना फुडें कितें पावतलें. सो हेजेर आमी सगळे ग्रामस्थ आमचे आहा आमचो गांवचो लोक आहा तेजेर आमी ओपोज केल्लो आहा आमी आमचें रेजोल्युशन पास केल्लें आहा तें आमी फॉर्वर्ड करपाचें. सो तेश कोन आहा आनी हो जो मुद्दो जो आहा एक पाट मुखार सरले म्हणटरी मुखार सरपाकूच जाय फाट बीन सरप ना. कित्याक फाटसो आमी आसतले फाल्यां आमगेली फुडली पिळगी आसतली पिळग्यांची आनी पिळगी आसतली. सो तांकां लागून जमनी ते आमकां सांबाळून दवरपाक जाय तो आमगेलो मेन इशू आहा आमगेलो. सो रेजोल्युशन कितें म्हणून घेतलें तुमी आतां? ते आमी रेजोल्युशन घेतलें कितें जे आमगेले आतां थिंगा कंपाउंड वॉल बांदता ते कंपाउंड वॉल आमकां नाका ग्रामसभा आमी ते रेजोल्युशन पास केल्लें आहा. सेकेंडली आमगे जे प्लॉटिंग जे आहा ते प्लॉटिंग जावचें न्हू म्हळ्यार फुडाराक आनी उदकाचो लायटीचो सेक्युरिटी गार्बेज आहा एक्सेट्रा हें आमकां म्हळ्यार फाल्यां सकाळीं आमकां प्रॉब्लेम जावपा नाका. तो हे सगळें आमी ते रेजोल्युशन म्हणून आमी हे सेक्रेटरी फॉर्वर्ड केल्लें आहा म्हळ्यार आतां करतलो फॉर्वर्ड. सो हें सगळें तुमचें जायना मागणी पूर्ण जाल्यार तुमी एज्युटेशनाक वयतले अशें? एज्युकेशन करपाक जाय न्ही गांव म्हणटा पयलीं मागीर आमी. सो हें आसपा जाय हांवें आतां म्हळ्यार पयलीं म्हणलां आमी आसतले आमच्या फाटल्यान आनी पिळगी आहा फुडलीं भुरगीं आहाय. सो तांकां लागून जमनी सांबाळून दवरपा जाय न्हू तो आमगेलो मेन इशू आहा. सगल्याकूच समज प्लॉटिंग आमी समज म्हळ्यार पळयत रावले आनी आतां हुंचो लोक येता तो आमकांय खबर ना. आतां हुंचो गोंयचो लोक येवपाचो घाटावयलो लोक येवपाचो आनी हुंचो येवपाचो ते आमकां खबर ना. आमगेली कल्चर आहा आमगेले हेरिटेज आमगेले ट्रेडिशन हे सगळें वेसपाचें आहा. तो हें आमी करपाचें पडना न्हू सगळें हांव जावन आतां दुसऱ्या वाड्या वयलो म्हळ्यार पूण तेच ना कितें हो तेचो हेचो गांवचो इशू आहा आमचो ग्रामस्थाचो इशू आहा तो सॉल्व जावपा जाय. म्हाजो प्रश्न आसलो एज्युकेशन करतले काय म्हणून. हय फुडें आज पळय आमी कितले रिप्लाय येता व्हिडियोचो आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट कितें रिप्लाय येता पळया आनी एज्युकेशन समज जाय पडलें जाल्यार फुडें करपाक जाय न्हू सगळें बरोबर आहा मरे पळय. मलकाणी गांवाक जेन्ना गीम येता तेन्ना उदकाचे प्रॉब्लेम आसता. सो हे आतां म्हणटात की पंचायती तुमी मांडला की प्लॉटिंग जाता. सो तुमच्या गांवाक खंय धोका असो दिसता तुमकां? जवळ जवळ जे 89 प्लॉट्स जे सत्तेमळ जो आमचो एरिया आसा 82/1 ह्या एरियेक जवळ 89 प्लॉट्स येतात. त्या प्लॉटाक उदकाचो प्रॉब्लेम म्हळ्यार मळकपणाक दिसाक 2-4 वरां वर उदक येता. म्हळ्यार सकाळची 2 वरां आनी सांजची 2 वरां लायट ना जाल्यार उदक आसना. सपोज जर हे 89 प्लॉट जर म्हळ्यार सत्तेमळ मळ म्हणटा थंय जर येयले जाल्यार उदकाचो असो इशू जातलो की मळकपणच्या लोकांक उदक पावचेंच ना आनी फ्युचराक आमकां इतली त्रास जातले की सामकी अशी परिस्थिती जातली गांवची की उदक मेळना जाल्यार 1-2 दीस आमकां उदक नाल्यार कितली त्रास जाता तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. फ्युचराक जर उदक जर ना आनी लायटूय जर आमकां जर फ्लक्च्युएट जाली जाल्यार आमकां रावपाक मळकपणाक खूब त्रास जातले. जी 89 प्लॉट्स जे सत्तेमार येतात ते आमच्या मळकपण गांवाक जवळ जवळ म्हाका दिसता म्हाकाच खबर ना कितलीं वर्सां जाली आसतली आमची जाणटी लावड्यात अशीं सुद्दां आमची घरां ना. तरी पूण हांगा 89 प्लॉट्स 89 घर जातलीं. सो हेजेर गव्हर्मेंटान कांय तरी एक इशू रेज करचो आनी आमकां तुमी सामको एक सपोर्ट दिवचो अशें म्हाका दिसता. सो तुमचे स्थानीक आमदार तेंचे मांडलेलो आहा? ना स्थानीक आमदारा फुडें अशें न्ही आमी 2021 आमचो बाब प्रसाद आशिल्लो प्रसाद गांवकर तेन्ना तेजे कडेन हो इशू घेवन आमी गेल्ले. पूण तेजेर आमकां कांय बरी इन्फॉर्मेशन जी मेळना की
तुमी मुखार वचात अशें म्हणून. सो आतां जर तर दिसता की भुरग्यांक जर सगळ्यांनी सपोर्ट केलो आमकां बाब सुभाष फळदेसाय कडेन वचोंक दिसता जाल्यार तेजे फुड्यान वचून हो इशू मांडूंक शकता. पंचायतीन किती एश्युरन्स दिलो तुमकां सद्या आतां? सध्या पंचायत म्हणटा कन्स्ट्रक्शन करपाक दिवचें ना कंपाउंडाचें. सो पंचायतीन मातसो बरो रिस्पॉन्स दिलो, पूण म्हाका दिसता की तेणी आनी मातसो जर खरेंच आमकां बॅक केल्लो जाल्यार आमी आनी मातशें एक क्वेश्चन आमी रेज करपाक शकताले. सपोज आतां समज तेंच्यांनी समज पंचायती वयर समज हाय कोण आसा तेंचे फुडें वचून समज पास केलें जाल्यार तुमचें स्टँड कितें आसतलो? तुमी कितें करतले? आमी जाता तितले कोर्टान वचपाची तयारी दवरपाक शकता अशें सगळ्यांक दिसता. सगळ्यांनी हेजेर आवाज उडोवचो. विलेज मळकणे हो जो प्लॉट आसा हो विकिल्लो एग्रीकल्चर करपाक, पूण आतां तो रस्त्या सायडी जाल्ले कारणान थंय सगळे हो इतले प्लॉट डेव्हलप जाल्यात. आतां हे डेव्हलप जाले ते प्लॉट काय गोरवांक गोठे हे आमकां खबर ना. हे फाल्यां जर इतले प्लॉट जाले आनी इतले लोक जर हांगा आयले जाल्यार ही टोटल डेमोग्राफी चेंज जातली. सोड उदक, लायट, रस्ते हे कोण दितलो हे लोकांक इतल्या? कितें हो मोठो प्रश्न आसा. गांवाचेर हे मोठे अरिश्ट. आतां हे हांगाच न्ही, बाकीचे आनी खुबशे प्लॉट आसा अशे जे प्रत्येक जाण एकमेकाचे दुखलता. TCP बॉलस भरलें, TCP थंड जाली. डेप्टी कलेक्टराक गेलो, थंय बॉलस भरलें, ते थंड जालें. हें कितें चल्लां म्हणून कांय कळना. हां, तेन्ना हाजेर खंय तरी एक बडी बसपा जाय, हें खंय तरी बंद जावपा जाय. सगळ्या बॉल्सांत भरीत जर गेले अशे गांव काबार जातले. कितें आनी मागीर आमकांय खंय तरी बसचें पडटलें एजिटेशन घेवन सगळे गांवच्या लोकांक, आनी आमी बसतले. आनी फाल्यां जर थंय लॉ अँड ऑर्डर प्रॉब्लेम जाली जाल्यार सरकार जबाबदार आसतलें का? लोक, गांवचो लोक न्ही. आतां सरपंच म्हणटा की PCBंतल्यान परमिशन घेतल्या, पूण खंय तरी ग्रामसभेक रायट आसता. ग्रामसभा कायद्या प्रमाणे ग्रामसभा सुप्रीम, या इवन सुप्रीम कोर्ट सांगता. कितें मग ग्रामसभेन जर रिजेक्ट केला जाल्यार ते रिजेक्ट जावपाक जाय. ते TCP आनी पंचायत आमकां लागना. कितें पंचायती रिझोल्युशन घेतला. पंचायती रेझोल्युशन आमी घेवपा लायलां, घेतलं न्ही. पंचायत घेना. पंचायत कशी घेता? पंचायत घेना. आमी सांगलां घे म्हणून. कितें रेझोल्युशन घे आनी ते TCPक धाड. आनी